घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रूसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Ephesians chapter 6 verse 10. एफेसकराच्या पत्रांत 20:6 वळी 10. अपूर्वायेचे उतार आमकां हांगा म्हणटा की सोम्या सवे रावन तुमी बळवंत जायचे. म्हणजे मगाचे न्हू, आज मंगळारच्या दिसा उतार देवाचे म्हणटा की सोम्या सांगाता रावन तुमी बळवंत जायचे. आज ह्या सगळ्याचे पळय अपूर्वायेचे उतार आमी आयकून आसा. सोम्या सांगाता रावन आज तुमी बळवंत जायचे. म्हणजे मगाचे न्हू, एक अपूर्वायेचे घडीत टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक आत्मीक भावार्थी व्यक्तीक एकल्यान घात केले, लाखांनी रिणान फसयले. कितें करचें म्हण कळना. फाटल्या 4 म्हयन्यान तो व्यक्ती कंटिन्यू म्हाका कॉल करनासलो. ब्रदर दुसरी वाट ना, नांव पाड जावता म्हजें, दुसरी वाटच ना, कितें करचें म्हण कळीत ना. एकच म्हाका वाट सुसायड करची. एक दीस म्हज्या मोबायलार ताणें सकाळी 5:30-6 वरार फोन करून म्हणा लागलो गे ब्रदर आज म्हज्यान जिवंक जायना. कित्याक कठीण म्हाका टेंशन इरिटेशन जाता आसा. कोणा हांवें पयशे घेतला आनी कोणेय एकला लुटून व्हेला म्हजे पयशे. हांव कशें आन्सर दिवचें त्या व्यक्तीक. हांव सगळें सांगता बरो आसा, आज हांव फसोन पडटे आसा. लोकां लागीं आज हांव एक वायट सत्य आसा. हांव लोकां लागीं वायट जावचे बदला म्हजो जीव हांगाच एंड करून घेता. म्हज्या मुखाचें न्हू, हांवें एकच म्हणलें भियानाका तूं. हांव तुजे खातीर मागता तूं सलवोसो नाय, तूं सलवोसो नाय. कोणीय तुजे विरुद्ध रावंक चिंतला री, कोणीय तुका बुडोवंक चिंतला री, तुज्या म्हणल्या मनशान तुका घात करूंक चिंतला री, तो देव तुका घात करचो ना. तो देव तुका घात करचो ना. आमकां घात करचे कोणें? आमच्या म्हणल्या व्यक्तींनी. आमची म्हणली व्यक्ती आज विंगड रितींनी आज आमकां घात करनासात. आज देव सर विंगड रितींनी पळया जेजू सांगता असो जुदासाना तर जेजू घात केल्या बरी कितले बरे घात आमच्या जिवितान हर एक घडी आपल्या व्यक्तीत घडोवन येता. व्यक्ती सदांच आराधनान भाग घेवन आसलो, सदांच मागणें करनासलो आनी म्हज्या केदार शेअर करतालो. आनी म्हाका रियली बिरमो दिसतलो की भावार्थी व्यक्ती भावार्थांची येतलो व्यक्ती जावन आसा. हांव कंटिन्यू मागून आसलो देवा
एक वाट दाखय. कित्याक म्हळ्यार तुज्या भुरग्यांक तूं लजेक पडोवंक दिनाका आनी तुज्या भुरग्यांक तूं लजेक पडोवंक दिनाय. तुमची हर एक गरजो ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या मंगळाच्या वेळार अपूर्वायची एक टेस्टिमनी हांवें तुमच्या मुखार शेअर करना आसा गे. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक घडी हो व्यक्ती मागून असो सोम्या तुका कळीत आसा हांवें कांयच खावना हांवें कांयच करूं ना आज म्हाका लजेक पडोवंक दिनाका. प्रत्येक तरा म्हणटा पळय देवाची उतार आमकां प्रत्येक जफानिया चॅप्टर 3:18 खाली वाचले परतून एक घडी पळया. कित्याक हांव तुजें निर्भागपण पयस करता. आज हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो. जेरेमिया 33:3 गुप्ती संगती हांव तुका कळीत करता हांव तुका सोडचोत आसलो आनी सांगचोत आसलो देव नैस न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भावान म्हाका फाटल्या 18 दिसां पयले म्हाका फोन कर म्हणून लागलो ब्रदर काळजांत हांव देवाक अर्घा दिता आनी हांव देव बरें करूं म्हणून त्या मागण्याचो मोत्या खातीर. कित्याक फाटल्या 4 म्हयने जावन तुवें बासुणी दिवन भावार्थाची उतरां ती बासुणी बरोवन म्हजी कितली पेज कितली बुकां फूल जाली. हांव एक आत्मीक हांव भावार्थी व्यक्ती जाल्यारय इतले पुरो हांवें बायबलांतले सोदून हाडले. आज ही बासुणीच म्हजी बी ते प्रोत्साह दिली. हे बासुणी हर एक दीस हांव बासुणी क्लेम करून मागतालो. सम्या प्रत्येक साम 9:18 कित्याक आपल्या परचेक तो सोडचोय ना सांडचोय ना. कित्याक आज आमचे कश्ट जाणा हर एक वायटांतलो तो आमकां निवारता. म्हज्या मोगाचे न्हू विस्वासान ताणें मागूंक सुरू केलें आनी तो व्यक्ती म्हणूंक लागलो की म्हाका ब्रदर म्हज्या जेजून हे सगळ्या समस्येंतल्यान म्हाका सुटका लाभयले हे सगळ्या बंदखणींतल्यान म्हाका सुटका लाभयले. ज्या व्यक्तीन कोणें म्हजे पयशे केले म्हजो फोन उखलनातलो म्हाका फसयचें म्हूण चिंतलें समाजान म्हजी तकली सकयल घालची म्हूण ताणें चिंतलें जावं फुरो. ब्रदर तो सीक पडलो पिडेन पडलो. ताची बायल म्हजे घेवन म्हणूंक लागली गे पळय म्हज्या गांवान तुमकां फसयचें म्हूण चिंतलें तुका वायट करचें म्हूण चिंतलें जाल्यार आज म्हजे कडेन कितें आसा ते सगळे विकून जितले पयशे तुमचे कडेन घेतला ते पुरा पयशे हांव फाटीं दिते आसा. प्लीज म्हज्या गांवा खातीर मागा. म्हजो घोव बरें जायचें म्हज्या गांवान ह्या पिड्यान सांपडून वचूं खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार देवाची उतार म्हणटा की सोम्या सवे रावून तुमी बळवून जायची. ह्या भावान शिरापू ना ह्या भावान ताका वायट करूं ना. सिर्फ तो सोम्या संगत रावलो आनी म्हणा लागलो सोम्या ताका बक्षी तो कितें करता नेणा आनी म्हाका ह्या बंदखणींतल्यान सुटका लाभय. वासय हांवें कोणातून घेतला कोणातून आदार मागलो कोणें आज ह्या भावा हेल्प करून हांव मदें पडला. आज हांव निश्ठूर जाता. प्लीज म्हाकाय बचाव कर ह्या भावाकी बचाव कर दिल्ल्या व्यक्तीकी बचाव कर. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर म्हणटा की सोम्या सवे रावून तुमी बळवत जायची. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायची. ताची पदवेदार सकतच ती तुमची सकत जायची. काल हांवें म्हणलें रोमन्स चॅप्टर 8:35 कोण आमकां सोम्याच्या मोगांतल्यान वेगळो करूंक शकता. हांवें काल म्हजी आपुरबायची टेस्टिमनी दिली कोणें आयकूंक ना. कालच्या मागण्या सकाळच्या वचून पळया. म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना हांव 18 वर्साच्या प्रायेचेर हांव कॅरिस्मेटिकांत जॉयन जालो. 18 वर्साच्या प्रायेचेर हांव कॅरिस्मेटिक पडटा. फर्स्ट म्हणजे रिट्रीट त्या रिट्रीट एवक्रिस्तांतल्या जेजूची दैवीक सकत हांवें रूपी अनुभव करीतली. त्या दीस जावन आज पर्यंत हांव एवक्रिस्तांत एक जावन आसा. एवक्रिस्तच म्हजी जिबी जावन आसा. एवक्रिस्त म्हणजे दिश्ट लावन आसा. हांव एवक्रिस्तांत के दीस विंगड वचून म्हाका मोन ना. कित्याक म्हळ्यार म्हाका कळीत आसता 2019 म्हज्या मोगाचे न्हू 94 नायट्स आमी पवित्र सक्रामेंतच्या आराधनांत आमी भाग घेवन आसल्या. 94 नायट्स राती 12 वरां तावन सकाळी 5 वरां पर्यंत 94 राती हांव आनी एंटायर म्हजी टीम कोविडाच्या पयले आमी मागणें करताले. तेच आज म्हज्या मोगाचे न्हू सगळ्या संवसारान देवाची उतार परगटणी करून जेजून आमकां विसले. म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्या सुम्या संग आतां बळवून जाया. ताच्या मोगांतल्यान तुमकां कोणच वेगळी करूंक शकचे ना. ना कश्ट ना दूख आदलो काळ फुडलो काळ खंयचोय काळ जावं दी देवाच्या मोगांतल्यान तुमकां वेगळें करूंक जावंक नजो. म्हज्या मोगाचे न्हू हे सगळे खंयचे शाश्वत न्ही. जो कोण दिता येता करता हे सगळे खंयचे शाश्वत न्ही. देवाच्या मोगान एक जावन रावचें ताच्या मोगाच्या उच्यान लासून ताच्या मोगा खातीर जिवोवचें हे सत आनी हेच जावन आसा बाळच्यात आसले. आज म्हणटा की आमकां सोम्या सवे रावून तुमी बळवून जायचे आनी ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायची. ताची पदवेदार सकत एवरी डे ती तुमची सकत जायची तुमची सकत.
म्हळ्यार तो सोम्याक हर एक दीस तुज्या काळजांत तुवें दवरूंक जाय, ताच्या मोगाच्या उच्चान हर एक दीस तुवें लासूंक जाय, मात्र न्ही हर एक दीस त्या सोम्याच्या हजारपणांत तुवें रावूंक जाय. आज सकाळच्या त्या देवाक अर्घा दिवया, ताका वाकणया, ताका दिनवास दोनी हात आमचे वयर उबारया, एगडीभर ताका आमी स्तुती करया आमच्या मोगाची न्हू, ताका आमी वाकणी आयचो दीस ताणें आमकां दिल्ल्या खातीर. हे सकाळच्या वेळार ते उतार म्हणटकीर ताचे बळवंत सक्तेच्या हाताखाल आमी रावूंक, सोम्यास रावून बळवंत जायची. आज ते सांगत राव बळवंत जाय, ताका आमी अर्घा दिवया. हालेलुया हालेलुया. अर्घा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकणी तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वाकणी तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. ह्या सकाळी तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिन वाचता, तुका आमी स्तुती करता जेजू. तूं आमचो राय सुराय, धन्याचो धनी, आमचो जीव दातर, आमचो रचणार, आमचो पोसणार, आमचो मोग करतलो, आमकां राखून व्हरतलो, आमकां सांबाळून व्हरतलो. हर एक दिसा तुजी मांडावळ आमच्या जिवितांत व्हरत्यान व्हरता ती तूं आमकां दाखोवन दिताय. कित्याक आज तुजेर आमचो भावार्थ दवरता, तुजेर आमचो भरोसो दवरता जेजू. अर्घा तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. तुवें केलाय सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत. तुवें केलाय सोम्या, तुवें केलाय सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत, सगळ्या म्हज्या जिवितांत. स्वादीक तुजे दैवीक उतरां, स्वादीक तुजे दैवीक उतरां गाजता सर्गांनी संवसारांत. स्वादीक तुजी दैवीक उतरां, स्वादीक तुजे वै सोम्या, दैवीक उतरां गाजता सर्गांनी संवसारांत. म्हजो जीव सोम्याची वडवी घाता. म्हजो जीव अर्घा तुका धन्या, महिमा तुका, वाकणी तुका जेजू. वै सोम्या, म्हजो आत्मो हर एक दीस आमचो जीव सोम्याची वडवी गावूं दे, आमचो आत्मो ताचे ते संतोष पावूं दे. सुबारता वैभवताचो प्रगट जाता. म्हजो जीव, म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रस्तेक म्हाका नितळ कर जेजू. वैभवताचो प्रगट जाता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा आसले दोन टेस्टिमनी आमी ह्या वेळा आयकुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विल्मा, हांव मुल्किता उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक संतोष पावता. हांवें जानेवारी म्हयन्यांत कामा खातीर पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका आयजाया 45:2 देवाचें उतार रिपीट करूंक दिल्लें आनी हांव सदांच तें उतार देवाचें उतार रिपीट करतालीं. आनी आतां म्हाका एक बरें काम फावो जालां. ह्या उपकारा खातीर आनी म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्घा दितां. आनी हें आराधन सोलंगवरच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाच्या हर एकल्यांक देव दराड आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हण मागतां. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. I am from Mumbai. I want to give my and my son's testimony. I was looking for a job. Mentally and emotionally, I was very down. From March, we started participating in afternoon prayer service by Brother Prakash. I had sent my petition and brother told to repeat the word of God, Psalms 46:1 and Psalms 40:13. I, along with my family members, we used to repeat the word of God every day. I got job opportunity at 2 places. The place where I wanted to join was impossible, but my Lord gave me an opportunity and made it possible. From past 16 years, we had so much problem during rainy season. But this year, my Lord, despite of all the obstacles, helped in raising the house up. Twice my son was unwell in the night, but my Lord filled him with his grace and power to pass the night without any problem. Thank you, Lord, for all the graces showered on me and my family. I want to thank Brother Prakash and his team for praying for me and my family. I pray to Lord Jesus to bless Brother Prakash and his team and their families. Lord Jesus, bless Brother Prakash and his team to help continue spread the word of God throughout the world. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. I love you, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. या सकाळीच्या वेळार 5 बसवणी आमी जण एकले आयकुया. पळया फर्स्ट जावन आसा साम चॅप्टर 33 वर्स 18, साम चॅप्टर 115 वर्स 13, साम चॅप्टर 34 वर्स 7,
Proverbs chapter 14 verse 26. Psalm chapter 103 verse 13. पळया 4 जावन बसून कीर्तनाची एक मात्र म्हणण्यातली त्यातील आम्ही जाणकले सांगता म्हणून उच्चार्याने म्हणूया. Psalm chapter 33 verse 18. जी सर्वेस भियेतात, जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, ताचे दिश्ट ठेवलेली आसा. Psalm chapter 115 verse 13. सर्वेस भियेवन चलतल्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो, ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. Proverbs chapter 14 verse 26. सर्वेस्पराची भिरांत बळिश्ट ताच्या भुरग्यांक तो एक अस्त्र. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसे सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वळार. Hello everyone, my name is Samson and I'm currently living and working in the UAE. I was having a lot of difficulty with my employer and I was being harassed like every day at work. I got into depression and I wanted to quit my job as soon as possible, but the employer was making it very difficult for me to leave. My wife told me about Brother Prakash prayers and she shared the Bible verses given by him and I started reciting it every day. Since I've started reciting the verses every day and have been watching his prayers, it has helped me a lot. It has sorted out all my issues at work. I was able to leave the company very peacefully. Not only that, but I also got a new job and a better job. I thank the Lord Almighty for blessing and showering his blessings over me. I also thank Brother Prakash and his team for enlightening me and increasing my faith towards Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. हांव सबिता देवाच्या उतरांद्वारे म्हाका जाल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवाक 2 सर्जरी आसल्यो. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवन ताची सर्जरी जावन तो बरो जाल्ल्याक देवाक हांव अर्गां आनी होगळाप दितां. दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक प्रमोशन आनी इन्क्रिमेंटा खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी रिपीट करनासल्या 15 दिसांनी ताका प्रमोशन आनी इन्क्रिमेंट जालें. ह्या सर उपकारांक हांव देवाक अर्गां महिमा आनी होगळाप दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. आज देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की 1 Corinthians chapter 7 verse 23. 1 Corinthians chapter 7 verse 23 आमकां म्हणटा की आयच्या दिसा तुमकां मोल दिवन विकते घेतल्यात. तुमकां मोल दिवन विकते घेतल्यात. तुम्ही मनशाचे गुलाम जायनाकात. तुम्ही मनशाचे गुलाम जायनाकात. फर्स्ट पॉइंट जावन आसा. आज मंगळवारच्या दिसा आमी खंयचे वस्तूचे गुलाम जावन नसो. आज देवान आमकां पावर आनी अथॉरिटी देवान आमकां विसरून काडला. वर्ते मोल दिवन तुका आनी म्हाका विकते घेतला. कित्याक आज त्या कुडीन तुमी देवाक महिमा दिवच्या खातीर, त्या कुडीन देवाक अर्घ दिवच्या खातीर, त्या कुडीन देवाक स्तुती करच्या खातीर, कित्याक तूं एक जावन आसाय देवाचें मंदीर. एक उडास सोरूंक जाय. आमची कूड कशेंय न्ही, कशेंय जियेता कशेंय करता म्हणूंक जायना म्हज्या मोगाचें न्हू. कित्याक वर्ते मोल दिवन ताणें तुका आनी म्हाका विकते घेतला. ताची सोबी सुंदर कूड ताणें सगळी फापसाली. कित्याक म्हज्या आनी तुजें तो विद्रूप जालो म्हणटा. विद्रूप जालो तो. कित्याक म्हजें आनी तुजें पाताक ताचेर ताणें घेतलें. म्हाका आनी तुका ताणें सोडयलें. त्या खातीर म्हणटा परतून तेच वाक्य आमी वाचया. आमी तुमकां मोल दिवन विकते तुमकां वर्ते मोल दिवन विकते घेतल्यात. तुम्ही मनशाचे गुलाम तुम्ही मनशाचे गुलाम जायनाकात. कित्याक आमी एकल्याच्या मात्र हाताखाल जिवंक जाय. तो जसो जेजू सडवंदार जावन आसा ताच्या नियम कायद्या प्रकार प्रत्येकाच्या मोगात आमी एक जावन रावूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू. आज कोणें आमचेर गुलामपण चलोवंक न्ही. आज म्हज्या मोगाचें न्हू. आज जावं फुडें आमी सोऱ्याच्या गुलामपणेन आसा, बंदकणेन आसा. प्रत्येक हांव परतून म्हणटा. परच्या दिसा एक 18 वर्साचो भुरगो म्हजेर फोन करून रडटालो आनी म्हणा लागलो की ब्रदर हर एका दिसा ह्या मागणें आयकून आसा. हांव परतून परसून कुमसार जावन आयला. एक नवी जिवी जियेची म्हाका आशा.
इतले वर्सां म्हज्या मुतीन कांयच बोगां नातले. कोणेय म्हाका मागण्याची लिंक दिले तुमचे, तर एक एक उतरां आमच्या काळजांत तोपावंक लागलीं आनी हे सोरो म्हाका सोडीचे पडत. हांव फाटल्या 15 वर्सां आतां ल्हान भुरगो जावन हांव पियोन आसा. आतां म्हजी प्राय 18. म्हाका नवें जिवीत जिवंक जाय. म्हाका नाका हो सोरो. ह्या बंदखणीन हांव सांपडला, ह्या बंद पासून हांव सांपडला. म्हाका भायर येवंक जाय ताचे म्हाका भायर येवंक जाय. वय म्हज्या मोगाचे न्हू. आज देवाची उतर आमकां म्हणटा की तुमकां वर्ते मोल दिवन ताणें विकते घेतल्यात, तुमी मनशाचे गुलाम जायनाकात. भावानू, हर एक देवान ताका आपयतना तो आसलो त्याच स्थितीन कायम रावूं. खंयच्या स्थितींत आसा त्याच स्थितीन तो कायम रावता. त्या खातीर पयल्या कोरिंथीन 3 सोळ्या म्हणटा तूं देवाचें मंदीर. आज देवाचें मंदीर म्हण तें वळखूंक घेवंक जाय. तशें वायट आत्म्याची खंयची सकत आमचे भितर रित्या जाला तें भायर घालूंक जाय. त्या खातीर जोशुआ 1:9 आनी जोशुआ 1:3 जोशुआ 1:3 म्हणटा खंय तूं उबें रावताय थंय हांव तुज्या ती भूंय आशिर्वादीत केल्ली जाताली. जोशुआ 1:5 पळया. तू जिवंत आसा सर. तू जिवंत आसा सर. कोणूच तुझे विरोध रावूंक शकना. आज ह्या व्यक्तीक ह्या कुटुंबांनी फसयचे म्हूण चिंतले. एक भावार्थी व्यक्तीक, एक देवते पातळी दवरल्या व्यक्तीक आज खंयच्याय एका कामान तांचे उलोवण्याद्वारे आनी हाका फसोवंक चिंतले जाल्यार देव वर्तो, देव बळवून, देव विश्वासी जावन आसा. ह्या आत्मीक विश्वासी व्यक्ती सांगत देव रावलो. पुता तुझे विश्वासीपण, तुझे भक्तीपण आनी तुझे काळीज हांवें पळयला जाल्यार हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. कोणीय तुका घात करीचे म्हूण चिंतला रे हांव तुज्या सांगाता आसा. परतून वाचचें 1:5. तू जिवंत आसा सर. तू जिवंत आसा सर. कोणूच तुझे विरोध रावूंक कोणच तुझ्या विरोध रावूंक शकचो. कोणच चिंते आमकां करोडांनी बुडयता म्हूण चिंतला जावं फुरो. ह्या लायनी आसा तुमीच कितले भोंवणी लाखांनी करोडांनी फसला जावं फुरो. आज शिराप नाकात. कंटिन्यू मागा त्या व्यक्ती खातीर. कंटिन्यू मागा. ह्या आत्मीक मनशाक 5 म्हयन्या भितर हाजे पयशे सगळे रिटर्न मेळ्ळे. सगळे पयशे कितले दिल्ले तितले रिटर्न मेळ्ळे आनी कोणा कडेन ताणें घेतला तांकां ताणें पुरो त्या दीस पाटी केले. म्हज्या मोगाचे न्हू. आज तुमकां फुडें जेवन कोणी चिंतूंक पुरो, तुमकां सकयल घाल जेवन कोणी चिंतूंक पुरो, तुमकां आडपांय दिवचे म्हूण कोणी चिंतूंक पुरो, तुमच्या दोळ्यान दुकां गळोवन संतोश पावचे म्हूण कोणी चिंतला जावं फुरो जावचें ना. तूं त्या परमोन्न देवाच्या आश्रयांत राव. ताचे थंय एक जावन राव. ताचे ते होनवून राव. परतून वाचन ते सेंटन्स आमी. तू जिवंत आसा सर. तू जिवंत आसा सर. कोणूच तुझे विरोध रावूंक कोणच तुझ्या विरुद्ध रावूंक शकचो ना. जशें हांव मोयचे सवय आसलो, जशें हांव मोयचे सवय आसलो तशें हांव तुजेय सवय आसतलो. तशेंच हांव तुज्या सवय आसा. जशें हांव मोयचे सर अद्भुत अशप मिलाग्री करता रावलो. दर्यो उक्तकोन सगळ्या इस्रायल लोकांक हांवें थंयतन भायर काडली. उदक खडपातना उदक दिवन तान बगयली. मान्न दिवन तांची भूक थांबयली. हांवें कशें मास दिवन तांची आशा भागवयली. तसो देव हांव तुज्या सवय आसा. जोशुआ आज तसो देव म्हणटा की लिना तुज्या सवय आसा. जोसेफ तुज्या सवय आसा. कोणीय तुमकां बुडोवन दी, कोणीय तुमकां सकयल घालून दी, कोणीय तुमकां कश्टान घालीचें म्हूण चिंतून दी, कांय जावचें ना. हांव तुमच्या सांगात आसा. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया. मागया विशेश रितीन आयच्या दिसा मोगा इश्टा जेजू आमी कश्टान आसाव, दुकान आसाव, अस्कतकान आसाव, रिणार आसाव, कावचिणी अनुभव करून आसाव. जेजू हर सकाळी एक दीस कसो चलोवन वर्सो ये म्हणली एक खंत बेजाराय आमकां दोशी दिवन आसा. मोगाळ इश्टा जेजू आमकां राखून व्हर, आमकां सांबाळून व्हर, वायट तर आमकां निवार. आयचो दीस चलोवंक जाय ती कृपा सकत बळ आमकां फावो कर. मागया मोगाळ इश्टा जेजू आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला. प्रत्येक तरान हांगा कॅन्सराची कितलीं नांवां आसात. प्रत्येक तरान ही नांवां आज आमी समेच्या मुखार उबारया. मागया प्रत्येक तरान समेची वर्ती सकत आज जण एकल्याची वळोवन दी. काल विशेष दनपरां मागला आनी विशेष ते मागया हे सगळे नांवां सुमार 80 पेजीस नांवां डिफिकल्टी कडेन 4th स्टेजीर आसता कॅन्सराक. जेजू तुज्या मुखार उबारता. काकूदारा जेजू आज सगळे कुटाम दोळ्यांतली दुकां गळोवन रडटे आसा. जेजू तांची बिरमत पाव, तांचे कश्ट हळू कर, तांचे रडणे तूं पळोवन आसाय. जेजू आज दाय दाखय तांचेर बिरमत पाव. जेजू मागता सुमया आमचेले माग म्हणला हर एकल्या म्हणून. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाक किमो आसा, कोण रीणकार येता म्हणला, कश्टांत आसात कितली बाबणी, दुकान आसात, काम ना, इरारान आसात. आज कोणाचे डिलिव्हरीची डेट आसा,
हे सगळे समस्यो गरजो विनवणी तुझ्या मग आज कोणाची कोर्ट केस असा धनिया आज तुझ्या सांगाता राव वाईट हांव निवार तुझी कृपा तांची जिवितां वळोवन दी म्हणून तुझ्याले परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यानू ह्याच ब्रेस्तरा उडास दोन पळया ह्याच ब्रेस्तरा म्हज्या मगाच्यानू सांजे 7:30 मीस 7 ते 9 सगळा पिडे वता तर मागणे विशेषतेन आमी मुखार जागो दवरता. पिडे वता मुखार किडनी डायलिसीस कोण आसा कॅन्सर कोण आसा ह्याच तांचेर हात दवरून तकले हात दवरून तेलोवणी करून मागणें करतालो. त्या खातीर बॉम्बेंत आसली तुमी येया आनी ह्या विशेष मांडवळ्यांत भाग घेया. सांजे 4 ते 6:30 विनवण्या खातीर आराधन सक्रामेंत भायर दवरतले. रिट्रीटेची नांवां आमचे कडेन ऑलरेडी फूल जालात आनी म्हज्या मोगाचे न्हू नेक्स्ट रिट्रीटेन तुमी बूक करा. आमी निरंतरी तुमचे तर मागतले माग्या एकामेका खातीर लिंक जाता तितल्या लोकांक तुमी धाडा आनी भावार्थान आज म्हज्या भावाक म्हज्या भयणीक आमी भावार्थान आमी गट करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. My name is Marina and I'm from Dubai. I would like to give testimony on behalf of my niece who gave her master's exam a month back. I requested Brother Prakash and his team to pray for her. They sent me the word of God, Philippians 4:13 and Wisdom 7:7. I recited these daily. Her results were out few days back and she secured a 9th rank, which was awesome and which was really beautiful gift from God for her. Lord Jesus blessed her in a special way and all our prayers were answered. Lord gave her spiritual wisdom and knowledge. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I would like to thank Brother Prakash and his team for their prayers also. Another testimony I would like to give for my same niece, whom I prayed to secure a good job. Once again, I asked help with Brother Prakash and team, and they sent me the word of God, Psalm 91:15 and Philippians 14:6. Once again, few days back, she got a good job and she started working. Thank you, Brother Prakash and team, for your prayers and instant help with word of God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. All this was possible because of Jesus, because of the word of God sent by Brother Prakash and his team, which we recited daily without fail. And I had complete faith that Lord Jesus, the risen Lord, will help us. And he helped us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I would like to thank Lord for sending such good missionaries who are helping us to pray and come more closer to God. Thank you, Brother Prakash and team. And thank you for all the people who helped this thing to happen in our life. Thank you. Praise the Lord. I'm from Bangalore and I want to give my testimony. First, I want to give testimony about my mother and my auntie. One of my auntie sent this Divine Mercy prayer video to my mother and she forwarded it to my auntie. After listening to the prayer every day, my mother and my auntie have been very much flourished in their work. I would also like to give testimony of my uncle. He had come for the first time to Bangalore. He didn't have phone and he left the house and we couldn't find him. We searched for him everywhere. My mother sent a petition to Brother Prakash and Brother Prakash sent the word of God. Every day my mother and my auntie were praying and participating in the Divine Mercy prayer. After 1 month we found out that he has safely returned to home in the native. I would like to thank the Almighty God for his blessings for sending back my uncle safely. I would also like to thank Brother Prakash and his team for praying for us. And I would like to thank
everybody who has prayed for the speedy recovery return of my uncle. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Alleluia, alleluia. हांव फ्रांसिया मॅथ्यू. आज हांव 2 साक्स दिवंक आशिता. पयले म्हज्या पतीच्या प्रमोशना खातीर हांवें डिसेंबराच्या 10 तारीखे ब्रदर प्रकाशा कडेन मगणें बरोवन धाडलें. म्हाका ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांव आनी म्हजो पती सदांच देवाचें उतर चुकनासतना मागतलें हांव. 5 दिसान म्हज्या पतीक प्रमोशनाचें नांव येयलें आनी तशें 1.5 म्हयने ट्रेनींग जाले नंतर मार्चाच्या 8 तारखेर ताका प्रमोशन दिलें. ताका हांव देवाक अर्घ आनी होगलाप दितां. आनी दुसरें साक्ष जावन म्हजे पुताचें. म्हज्या पुताक बरी बरी खोंकली येताली, थंडी बी जाल्ले, कितें करलें बी गूण जाते नातले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आमी सदांच रिपीट करते आसले हांव. 3 दिसांनी ताची थंडी आनी खोंकली संपूर्ण गूण जाले. त्या खातीर हांव म्हज्या देवाक अर्घ आनी होगलाप दितां. तशें म्हज्या पुता खातीर मागोंक सांगल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक मस्त्यानी मस्त देव बरें करूं म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. लव यू जीसस. I'm from Bantwal. We had lot of problems from our auntie. We sent the petitions to Brother Prakash. Brother Prakash gave me the word of God, Isaiah chapter 40 verses 17 and Isaiah chapter 41 verses 10. Still, we did not have peace of mind and I could not concentrate on my studies. Again, I sent the petition to Brother Prakash. He gave me the word of God, Philippians chapter 4 verses 13 and Wisdom chapter 7 verses 7. I and my mother could not do anchoring and I was not able to play musical instrument in front of others. Brother Prakash gave me Psalm chapter 46 verses 7 and Psalm chapter 40 verses 13. We repeated the word of God. Now we have peace at home. I can concentrate on my studies. I can play keyboard without any fear. Thank you, Jesus, for all the blessings showered on our family. Thank you, Brother Prakash and your team for the continuous prayer. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia.